3 वर्सांत गोंयच्या गोशाळांनी 2814 मायज गोरवांक मरण. खात्यान कारण स्पश्ट केल्लें ना. 2022 ते 25 मजगतीं गोशाळांक 63 कोटी मायज फंडींग. मायकल विश्वजीत काब्रालान विरेशाक कांय न्ही कसो समजुपाची चूक करची न्ही. 70त आयआयटीचेर ह्या आदीं दणको दिला. विरेशाच्या परफॉर्मन्साची आर्जीत तोखणाय. दर वर्सा प्रमाण अंदूय 10 ते 12 ऑगस्ट मेरेन तिरंगा यात्रा. 12 तारखे सावन स्वतंत्रताय दिसा मेरेन हर घर तिरंगा बीजेपीचो उलो. 14 तारखेर विभाजन विभीषिका दिसाची याद. एसीजीएलाचो सब कॉन्ट्रॅक्टर गोंयकार चलयता भायलो. 8 गोंयकारांक काडले म्हूण बोवाळ. कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा काडूं ना. बोवाळा उपरांत खंय अळंग परत घेतले. मोरजे विठ्ठलदास वाड्यार दर्यादेगेर बुरशेपणां. हॉटेलाची वेस्ट दर्यांत. प्रदूषण नियंत्रण मंडळान बेगोबेग ऍक्शन घेवची पंचायत मागता. मुख्यमंत्र्यान विधानसभेत उतर दिवनूय गोंयांत उबर कॅब सर्व्हिस नेटान. शेनवारा सकाळी मोपा विमानतळार थळाव्या टॅक्सीवाल्यांनी धरलो उबरवाल्या. सुताचे पुनवेक दर्यांत नाल्ल सोडून दर्याची पुजा. भाव भयणीचें रक्षाबंधन उमेदीन. स्कुलाच्या भुरग्यांनी बांदल्यो राखयो.